आम्ही धोंड स्टार्ट करता आमच्या आमोस जाले काय नवे धोंड आणि आम्ही सायबिणीचे पांय सकयल रावता एकवत आमचो स्टार्ट जाता आमचो हे जाले काय आमोस जाले काय सगळ्यांनी कशी तयारी किती करतात तयारी करपाची म्हणजे आमकां माटो पयलीं घालचो पडटा सेपरेट रावचें पडटा सगळे वेस्त्र आमी कितें करता सगळे नेवे घेवचे पडटा सगळे पावचे पडटा आमकां सगळें हें करतना सो एकवत असो पळोवंक जाय की सगळ्यांनी बाकीचे सुद्दां पळोवन सुद्दां भुरगे सुद्दां तयार जाता करपाक एक आणि आता सांगा तुमचे जेवणाचे बील कशें कितें करतात तुमी जेवणाचे आमी सुद्दां रांदपाचें आसता जाल्यार व्हल्या आंगांत रांदता सेपरेटूच सगळे कितें करपाचें सगळें व्हल्या आंगानूच जेवपाचें सुद्दां हांव कितें उदीक सुद्दां पिवंक जाल्यार आमकां न्हान पिवंक जाय आता तुमी देवीच्या पांया लागींच आसा तुमकां कितें दिवपाचें आमकां तेणी सगळें दिलां आमकां काय मागपाची गरज ना जे कृपेन आमकां सगळें गावलेलें आसा आमकां सतत तेंची कृपा जाय आनी कांय नाका आमकां माझे नाव पारस गावकर आम्ही शिरगांव रावता देवळाच्या सकयलूच आम्ही अमास एक सांज शिवराक रावता आमकां 5 दीस कडक रावचें पडटा जे खाता जाल्यार न्हान खावचें पडटा कोणाक तेकपाचें ना आनी खवयपाचें ना आनी कितली उमेद भोगता तुमकां ही आतां जात्रा येता आनी तुमी आतां धोंड ल्हानपणाच्यान आमकां ल्हानपणान आवड खाल्लेली हांव चवथीक रावला म्हाका 11 वर्सां जाली आतां हय 11 वर्सां जालीं माझे नाव पूजा गावकर आणि म्हाका 10 वर्सां जाली धोंड जाल्ल्या आनी आमची 1 म्हयनो पयलींच तयारी सगळी जात्रेची सगळी 1 म्हयनो पयलींच आमी तयारी करपाक लागता माटोव घालपाक सगळें सामान हाडपाक आनी वातावरण कशें आसा हांगा लोक येतात प्रसन्न म्हणजे सगळ्यांक उमेद आसा आनी हे 10 दीस कशे येता आनी कशे वयता कांयच कळना खूब उमेदीचे आसता लोक जायते येता न्ही हय लोक जायते येता जेवता कोणूय भायले लोक बीन कोणाकूय जेवप जेवण बीन भरपूर करता सगळ्या लोकांनी कितें मागता देवी लागीं काय ना सगळ्यांक सुशेगाद दवर माझे नाव सेजल उदय शिरोडकर हांव एक न्यू धोंड रावला कारण कितें जावं आता हे सगळे न्यू भुरगे रावता सो म्हाकाय बीन दुसरे न्यू धोंड रावपाचें कशें ओके आनी तयारी कशी केली ती कोणें कितें सांगलें तुका कशें कितें करपाचें हय सांगलें खूब जाणांनी सांगलें भयणीन भावान मम्मा डॅडान सांगलें म्हाजोय पयलीं डॅडी धोंड आसलेलो ओके सो तो आतां सद्या हँडिकॅप जाला सो तेजे जाग्यार रावूय रावला सो तो बी रावला आनी कशें कितें करता दीस तुजो तो कसो सारता सकाळीं कितले उठप आनी कशें कितें सकाळीं उठता 8:30 बी म्हटल्यार उठता मागीर च्या घेता सगळें न्हावन धुवन सगळी तयारी जाता ओके आनी कितें मागता देवी लागीं तूं देवी कडेन एकूच मागता म्हाजो बापूय हँडिकॅप आसा सो तेका मातशी ब्लेसींग दिवपाची बरें जावपाचो म्हजें नांव आरोही रत्नदीप गांवकर हांव शिरगांव रावता मानसवाड्या शिरगांव गोवा ओके कितले हांव
6-7 स्टँडर्डान हे शिकता आणि माझ्या स्कुलाचें नाव सेंट क्लेरा हायस्कूल. ओके. आणि आयज कितें दोन माझे खूब मन आसलेले धोंड रावपाचें म्हणून हांव धोंड जालें. पयलेच फावट. हय. पयलेच फावट. आणि तयारी कशी केली ती? म्हटल्यार की हांवें सगळ्यांक पळयताले की हे सगळे धोंड कशे रावता, कितें कशे जेयतात, कशे नातात, म्हणून हांव मागीर तशेंच रावलां. हांव सकाळीं उठता, ब्रश करता, मागीर न्हाता, मागीर च्या घेवंक वयता, मागीर एकदां न्हाता, मागीर परतून न्हाता, मागीर जेयता आनी मागीर परतून च्या घेवंक वयता, मागीर परतून न्हाता, मागीर परतून जेवपाक न्हांवंक वयता आनी मागीर जेयता. ओके. आणि आता देवीला कितें मागता तूं? की सगळ्यांचें बरें जावनी आनी हांव सुद्दां धोंडांतल्यान बरें वचूं. माझे नाव गजानन गावकर. हांव मानेसवाडा शिरगांव रावता. सांग. दीस तुजो कसो जाता? म्हणजे आता सकाळी उठले तूं की न्हालो, ओके. चाव घेतली. म्हणजे चाव घेवच्या पयलीं नामस्मरण करचें पडटा आमकां. कितें खावपाक जाय जाल्यार न्हांवचें पडटा. तयारी कशी? गांवचें वातावरण कशें आसा आता? आतां म्हणजे पयलीं म्हणजे रेगुलर डेज आसता तशें नासता. लायक हो दीस येवपाक खूब म्हणजे 1 वरस लागता. म्हणजे परत अशें जावपाक लोक येता, सोयरे येता, सगळे येता. सो खूब बरें आसता. लायक म्हणजे पळय आतां कशें सांगू. आतां बरें दोन म्हणजे आतां तुमी कितें करतले आतां? दोन म्हणजे आमी आतां न्हातले, च्या घेतली. जात्रे दिसा मागीर कितें करता तुमी? जात्रेच्या सकाळी उठले की कळे घालपाक, देवीक कळे घालपाक वयता देवळान व्हडल्या आंगार. मागीर आमकां स्वता कळे घालता. आनी जात्रे दिसा मागीर कितें करतले? देवी भायर येता तेन्ना सवय न्हेसोन बीन देवळान वयता मागीर. ओके. तुमी कितें मागता देवीला ह्या गांवाक? कांय ना, सगळे इतले पयसल्यान धोंड येता तांकां सगल्यांक जी मनोकामना आहा ती पूर्ण करूं आनी अशेंच धोंड वाडत रावूं तेजे फुडें सुद्दां. म्हजें नांव साईलरामा गांवकर. हांव शिरगांवचो. मानशा वाड्यार आमी आतां खुबशे भुरगे शिवराक हे धोंड अशे हे पद्दतीन जेवतात आनी खुबशे आपआपले उमेदीन रावतात हांगा ल्हान आसतनाच्यानूच भुरगे धाकटे आतां अंदू आमची नवी खूब भुरगीं जाल्या शिवराक जेवतात. ल्हान आसतनाच्यानूच जेवपाक सुरवात करतात हांगा भुरगीं. आनी वातावरण तुमी आतां शिरगांवान येवन पळयलाच आसतलें. सगळे पयलीं मुड्डेर आमच्या सुरवात जाता देवीची आमची. थंयसरल्यान सगळे होमकाडा मेरेन थंयसर लोक आतां बरे घालपाक येतले, सगळे भरतले. आनी आतां हे 4 दीस आसा. 4 दीस सगळे भुरगे शिवराक जेवतले. 5व्या दिसा आमची जात्रा जावन मागीर होमकाड्याची तयारी आसतली. आनी देवळानूय आतां सगळे व्हड उमेदीन सगळे जाल्लेले आसात. आनी कितें म्हणपाचें म्हणल्यार आसता उमेदीन सगळे करपाक सगळे सोदतात हांगा. उमेदीन रांदतात, जेवतात, मजेन रावतात आनी सुशागत हे करतात. तुमकां आमच्या शिरगांवच्या जात्रेची परबी खूब आवडटा.